हार्दिक स्वागत करता। सध्या हांव पावला हांगा पळय कुरप्यां हे ग्रीनलँड म्हणून फेमस आनी तुमी जाणा शिवरमा इव्हेंट जे आसा ते गोंयची सुंदरताय अस्मिताय दाखोवपाचो प्रयत्न म्हाजे वतीन आसता। आज तुमकां हांव ग्रीनलँड दाखयता। हे पळया हे सगळे शिवरमा सीन जे दाखयता तुमकां हांव सगळे हे कुरप्यां ग्रीनलँड म्हणून फामाद। हे पळय हे ते मुखार पळय आतां गोरवां आसा पळय ती हे सगळे ग्रीनलँड सगळे आनी सायडी डोंगर काय बरें सुंदर अशें व्यू तुमकां पळोवपाक मेळटा पळय। आनी हे सगळे झाडां हे पळय आनी लोक हांगा जेवपाक बिवपाक एक बरी प्लेस करून येतात। कोणी पळयलें ना जाल्यार मुद्दम पळयात आनी केन्ना या हांगा एक ट्रीप भुरग्यां फॅमिली घेवन। आनी हें उदक पळय हे डॅमाचें उदक सावलीच्या सगळे सायडीन भरलेलें आसता। हे पळय रानां या आनी जमीन पळय सारकी मोव आसता पांय दवरले जाल्यार हांगा सगळे चिकचिकीत आसता। जाल्यार सुंदर असो सीन तुमकां दाखयता आज कुरप्या नेत्रावळी। ही पळय आनी काय गोरवां पळय ते ग्रीन आसता ग्रीनलँड ताका लागून ग्रीनलँड म्हणटा म्हणल्यार गोरवां येता आनी चरता पळय हांगा। आनी काय पळय सुंदर असो व्यू तुमकां आवडलें जाल्यार लायक करा। आमी आतां सांगपाचें म्हणल्यार आमी स्ट्रॉबेरी बी पळयतले। स्ट्रॉबेरीचो तो मातसो तुमकां एक थोडेशें दाखयतलो हांव। तेन्ना पळय सुंदर असो व्यू पळय हे पळय आमचे फ्रेंड आहा ते पळय हांगासर आतां जेवण करतात। आमी येयल्या भोंवपाक एक 4-5 जाण फ्रेंड आयल्यात। हे पळय सुंदर व्यू पळय हो पळय। सद्या आमी हे पळय स्ट्रॉबेरी प्लांटा भितर पावल्यात वेल्ल्या तुमकां स्पेशल दाखयता फुड्यांक। हे पळय हे प्लांटार पळय कशे स्ट्रॉबेरी हांगा ते पिकोवन काडटात सारके रोप घातलून। हे पळय हे सगळे हांगा हो प्लांट बरो व्हडलो प्लांट आहा पळय हो सगळो मुखार प्लांट जो आसा तो व्हडलो प्लांट आसा पळय स्ट्रॉबेरीचो नेत्रावळी वेल्ल्या हांगासर। आमी जे फ्रेंड सगळे आयल्या पळोवपाक मुद्दम की 3 हे आसा हांगा स्ट्रॉबेरीचे प्लांट हांगासर। सद्या ह्या प्लांटार तुमकां पयलीं येयला बरें व्हड सगळ्यांचे ओल्ड आनी पयलीं काडलो खंय तो पयलीं म्हळ्यार पयलीं स्टार्ट जाल्लो। हे पळय ते स्ट्रॉबेरी कशी लागता पळय म्हळ्यार अशें रोबे झाड पळय तेजी कितली बारीक आसा पळय। ही पळय हे स्ट्रॉबेरी सगळे पळय आतां हे स्ट्रॉबेरी हांगा इतलो व्हडलो प्लांट आसा सारको। हे पळय फूल तो प्लांट आसा तेजो स्ट्रॉबेरीचो प्लांट आसा हो हांगा वेल्ल्या। स्पेशली आमी आज मुद्दम आयल्या पळोवपाक सामकी पळय ती बायल मनीस आसा ती काडटा पळय ती पिकले आसा ती काडटा बायल मनीस। ही पळय ही पळय ती काडटा ही पळय हांगासर। ही पळय ती काडटा पळय कशी। काकी ते कशें काडटा तुमी? पिकले आसता ती काडटात? बॉक्स करून मागीर घालप। अशें करून दिसा सदां काडटा तुमी? सदां म्हळ्यार कितले मनीस कितले लोक आसता तुमी काम करपाचे? आतां हे स्ट्रॉबेरी रोंपे रोयले न्ही आतां कितले दिसां लागता हे रोंप्याक पीक येता? 1.5 म्हयन्यान। आतां ही रोंपे आतां कितले म्हयन्याची? 3 म्हयने जायतले न्ही। म्हळ्यार तुमी आतां पळय ही करता हे पॅक करून मागीर भायर धाडटा बी काय आमचे गोंय भितरच? कोण ते डिलर आसा ते येतात तुमी विकतात? हे तुमची ओन तुमचे? आतां हे कितली वर्सां जाली तुमी करता आतां हे धंदो? 8 आनी खंय तुमची पयली खंय न्ही हांगासर? ताजे नंतर आनी 2 आसात पळय। अशें हो सगळो प्लांट हांगा ते भायले कडच्या मातशें हांवें थोडी म्हायती घेतली। वेल्ले आमी पावले आसा हे पळय सगळे कितलो प्लांट आहा व्हडलो ती सदां खंय डील काडटात आनी मागीर तांकां डिलर जे आसात ते हांगासर ते येता आनी मागीर तांचे कडच्यान ते व्हरतात। असो हो प्लांट पळय हांगा आसा सगळे आमी सुंदर अशें पळय। आनी मागीर सायडीन पळय दोंगर हे दोंगरा मदीं आमी आसा पळय सगळे हे फूल आतां दोंगर पळय आनी एक सुंदर अशें वातावरण हे आनी थंड हांगा सारकें। आनी ती पळय अशें करून आपलें काम करून हांगा वेवसाय करतात। आनी काय बरी ती हे स्ट्रॉबेरी आपल्याक तांकां खूब कश्ट काडटा ती आनी हो स्ट्रॉबेरीचो प्लांट ताणें तयार केल्लो आसा। आनी सांगपाचें म्हळ्यार हो प्लांट जो आसा हो पयलो प्लांट खंय ह्या वेल्ल्या भितर। ताजे नंतरान 2 प्लांट आसा थंय। सद्या हो तुमच्या मुखार हांवें व्हिडियो दवरला तुमकां लायक जाल्यार शेअर करात। आनी शिवरमा इव्हेंट्स तो यूट्यूब चॅनल जो आसा तुमी सबस्क्रायब करात कित्याक सगळे म्हागे व्हिडियो पळयता पूण कोण सबस्क्रायब करना। तेन्ना पळय म्हाजे भितर आसा पळय हे म्हागे फ्रेंड तितून भितर आसा संकेत, दुर्गेश, अंकुश आनी हो तो पळय मुखार तांबडे घातलो डेंजर टी शर्ट घातलो तो पंकज अशें। आनी हो व्हिडियो लायक करा आनी म्हागे चॅनल जे सबस्क्रायब करात। देव बरें कर सगळ्यांक।